म्हणजे 1 लाख लोकांचे समज जर चुकून गेला 150 करोड रुपये झाले आता मरे पैसे आता मीडिया आय जस्ट वॉन्ट टू ब्रीफ आणि तूही राव साहेब तू राव कित्याक तुवें सांगलें की तुगेलें बील चड आयला म्हणून पुलीस स्टेशनार सांग मरे आयला ते चड आता तो आमचो बाप हो खंय गेलो जॉर्ज बील जे आज ज्या पद्दतीन आज चीफ इंजिनियर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट 2 वरां ताणें हॉस्टेज करून दवरलें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हे समज जर तो 2 वरां पयलीं येवन जर इफ वूड हॅव एड्रेस्ड कित्याक आज हे प्रमोद सावंताचे सरकार तांचो पावर मिनिस्टर सुदीन ढवळीकर जो दिसाचो न्हिदता असेंब्लीन हो आज एक्सपोज जाल्लो आसा एक क्लासीक केस बाब कंज्युमर आमचो जेन्ना बील घेवन आयलो ताजो सँक्शन लोड इज 9.48 केवी किलोवॅट ताजे त्या महिन्याचे म्हणल्यार हे खंयच्या महिन्याचे रे खंयच्या महिन्याचे फेब्रुवारी महिन्याचे बिल ताजे कन्झम्पशन आसा 3 किलोवॅट त्या बिलाचेर ताका 15,000 पिनल चार्जीस मारल्या ताचे टोटल बिल आयला 21,617 आणि त्या 21,617 चेर 15,489 रुपया पिनल चार्जीस जेन्ना ताका दाखयले तेन्ना तुम्हीच पळयला मिडियान ही हॅड नो आन्सर ही वॉज क्लूलेस अँड द इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हॅज बीन एक्सपोज टुडे अशे 15,000 जर आमी घेतले आणि 1 लाख कंज्युमराक समज जर हे फॉल्टी हाका लागून जर तांकां पिनल चार्जीस पडला जाल्यार एक रफ आंकडो 1 लाखूच जर हांवें धरलेले 150 करोड रुपये जाले हे लोकांचे हार्ड अँड घाम काढून गाडी जोडिल्ले पैसे हे आमच्या भशेन स्मार्ट मीटर स्कॅम करून 900 करोड रुपया चोरिल्ले न्ही हे पैसे केन्ना गोंयकारांक परत मेळटले आणि हाजेर जो इंट्रस्ट पळय आतां हे खातले डिपार्टमेंट कित्याक हे परत तो म्हणटा आपूण दिना आपूण तुका क्रेडीट दिता पूण ताजो इंट्रस्ट डिपार्टमेंट खावचो ना ते पैसे ताज्या फ्लोट अकाउंटान उरचे ना पैसे एडवान्स 150 करोडाचेर इंट्रस्ट कितलो आलो म्हयन्याचो आणि ते समज जर फाल्यां 6 महिने जर लागले ते रिकवर करपाक तुम्ही पळयात की हे सरकार प्रमोद सावंताचे सरकार कशे लोकांक लुटता दुसरे तो सांगता की प्रमोद सावंत सीएम सरान सांगले होल्डार दवर आणि जेन्ना मिडियान येदोळ प्रश्न केलो की आज जे हियरिंग जाले त्या हियरिंगान डिपार्टमेंटान स्टेटमेंट केला की आम्ही स्मार्ट मीटर रद्द करचे ना दिस इज एक्सपोज न्ही एका सायडीन मुख्यमंत्री सांगता की आम्ही स्क्रॅप करतले दुसऱ्या सायडीन तो सांगता की आम्ही काडचे ना आणि एक ताणे आज तो एक्सपोज जालो वेर लास्ट टाइम ही सेड की दीज आर प्रीपेड स्मार्ट मीटर्स आणि आम्ही सांगता ते कंज्युमरान आयकचे पडटले आज तो स्टँड चेंज करता आणि सांगता की ना हे प्रीपेड न्ही हे पोस्टपेड अरे सध्या जे गोंयकार पळय जे मीटर घरा आसा ते सगळे पोस्टपेड एव्हरीबडी नोज इट देन वाय डीड दे चेंज दीस 43,000 आणि हाजे पैसे कोणा कडल्यान रिकवर करतले So I think today the Bharatiya Janata Partyचे सरकार has been completely exposed. आम्ही ताका डिमांड केला की वो स्मार्ट मीटराचो जो प्रोजेक्ट आसा वो इमिजिएटली स्क्रॅप जावपाक जाय करेक्ट मरे करेक्ट दुसरे जे तो सांगता की 43,000 मीटर आम्ही बसयले हाजे पैसे बाबा कोण फारीक करतलो जे 900 करोड रुपयाचो टेंडर दिला तो सांगता की इन्फ्रास्ट्रक्चराक 350 करोड रुपये मोडले कोणाच्या बोल्सांतल्यान मोडले सुदीन ढवळीकराच्या बोल्सांतल्यान मोडले का प्रमोद सावंताच्या बोल्सांतल्यान मोडले हे स्पष्ट जावपाक जाय आणि हे पैसे कोणा कडल्यान हे सरकार रिकवर करतले आणि जे गोंयकार बाबड्याचे तांकां ह्या सरकारान फोंडान घातला विथ दीस रॉंग पिनल चार्जीस हांचे पैसे केन्ना हे सरकार अलॉंग विथ इंट्रस्ट परत करतले हाजेर आमकां क्लियर आन्सर जाय जो मेरेन आन्सर मेळना तो मेरेन आमचो प्रोटेस्ट चालूच उरतलो कितलो टायम दिवपाक ताका आनी हें करपाक 7 दीस म्हाका दिसता लोकांचो डिमांड आमी लास्ट टाइम ताका 1 म्हयन्याचो टायम दिल्लो 25 मेक आमी मेमोरंडम नोटिफिकेशन काडटा आमी ताका 7 दिसाचो टायम दिता जे आमी डिमांड घातल्या ते ताणें ऑफिशियली नोटिफिकेशन येवन ते डिमांड आमचे पास जावपाक जाय कित्याक ते गोंयकारांचे डिमांड ते जर जायना जाल्यार 7 दिसांनी डिमांड बरोवन दिला तुम्ही आमी लास्ट टाइम दिले मरे एवरी टाइम बरोवनूच दिवपाचे
ते प्रॉब्लेम हो मंत्री कितें जाता दिसाचो न्हिदता आनी रातचो जागो आसता ताका जाय मंत्र्याक समज जर याद ना जाल्यार विसरला जाल्यार ते शेणला परत बरोवन दिवपाक रेडी आहा. लास्ट टायम 25 मेक आमी मेमोरंडम दिल्लो तातूंत सगळे डिमांड्स घातल्या. परत एकदा जाय जाल्यार तुका सांगता स्क्रॅप करचो स्मार्ट मिटर प्रिपेड प्रोजेक्ट. जे पयशे मोडल्या ते कोणा कडल्यान वसूल करतले 350 करोड हाजे आमकां व्हाईट पेपर क्लॅरिटी गोंयकारांक जाय. जे पिनल चार्जीस फ्रॉडुलंटली पळय चार्ज केला जे आज आमी त्या चीफ इंजिनियर एक्सपोज केलो विथ वन बिल अशे 100 बिलां हांगा आसा. पंचायतींनी रेझोल्युशनां घेतल्या. नारवा पंचायत नेवरा पंचायत प्लस आयिल्ली ती सरपंच वेलसांव सरपंच स्वता हांगा आयिल्ली. सो म्हाका दिसता सगळ्या गोंयच्या पंचायतींनी रेझोल्युशन घेवपाक जाय बिकॉज पीपल ऑफ गोवा डोंट वॉन्ट इट. इट इज नॉट अ क्वेश्चन ऑफ आमी जे हांगा आयले ते हो गोंयकारांचो विशय आसा आनी हो स्क्रॅप जावपाक जाय म्हणजे आमी डिमांड केला ते म्हाका दिसता संस्कार येवपाक जाय. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.